गायन वांटो घेऊया. सुरवातेची उतरां. एक गिरेस्त तरणाटो जेजू फुडें येता आनी विचारता, गुरुजी, म्हाका सासणीक जिवीत मेळच्याक हांवें कितें करूंक जाय? हे प्रश्नांक जेजू असो जबाब दिता, तूं सासणीक जिवीत मेळूंक घेवंक सोदताय जाल्यार आज्ञा सांबाळ. सासणीक जिवीत मेळूंक घेवंक, सासणीक जिवीत अणभवूंक, सासणीक जिविताचे आमी दायजी जावंक हे खुसाचे वाटेन आमी 10 उपदेशांचेर नियाल करतल्यांव. हे खुसाचे वाटेचो विशय, देवाच्यो आज्ञा पाळुया, सर्गींच्या राजाचे दायजी जावुया, भक्तीपणान हे खुसाचे वाटेन वांटो घेवया. पयलें स्थान, जेजूचेर मरणाचें फर्मोण पडटा. पोनिपात आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. उपदेश. एकल्याच सर्वेस्परा देवाक पोनिपात करून नमस्कार करचो आनी सगल्या काळजान ताचो मोग करचो. नियाल. देव मनीस जालो आनी मनशां मदें आयलो, पूण मनीस ह्या देवाक वळखूंक विसरलो. पोपोलोय मनीस देवाचेर फर्मोण मारता. देव तो आमचो, रोचणार सगल्यांचो. सोमी तो आमचो, सोडवणदार सगल्यांचो. आनी ह्याच देवाचेर मनीस फर्मान मारता. आमच्या देवाक आमी सारकी वळखता काय? आमी खऱ्या देवाची भोजन करता काय? वो आमच्या जिवितांत दुडू, भांगरां, बाटां बेसां, वस्तू हांकां आमी देव करून बसता काय? मागणें. मोगाला बापा, सगळे आमच्या काळजान, सगळे आमच्या बोलान आनी सगळे आमच्या मनान तूंच सारको करूं देव आनी रोचणार म्हूण आमी विसरल्या. तुकाच नमस्कार करूंक, तुजीच भोजन करूंक, तुजोच मोग करूंक, तुजेरूच भावार धरून जिवंक आमी चुकल्या. आमकां बोगोस. काकूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. दुसरें स्थान, जेजूच्या खांदार खुरीस घालतात. पोनिपात आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. उपदेश. सर्वेस्परा देवाचें पवित्र नांव बेमानान घेवन न्हय. नियाल. सर्वेस्परा देवाचें नांव पवित्र, कित्याक देव पवित्र. देवाचेंच पवित्र नांव घेवन देवाकूच आमचे मोदें आमी आजीर कोत्ता. ताकाच आमी भेटता आनी आमकांच आमी ताचें आदीन करता. जावते पाटी हें पवित्र नांव आमी आमच्या फायद्याक लागून उच्चारता. नाका त्या सुवातेर गरजे भायर देवाचें नांव वापरता आनी पितारता. अशें थोडें देवाच्या नांवाक बेमान केलां. आमच्यो चुकी फोटी लिपोवन दवरूंक देवाचें नांव घेता. देवाच्या नांवान
देवान रोचलेल्या मनशांचो पासून जीव काडटा. देवाच्या नांवान मनशाक आमी शिरापता, दुसऱ्यांचे पाट जावंक मागता. अशे तरेन देवाक आमी अकमान करता. मागणे. मोगाला बापा, तुजें नांव घेवन तुका वाकांचे बदलेक तुज्या नानवाचे फकाणां केल्यांत. तुज्या नानवा वरवीं दुसऱ्याच्या जिवितांत बरेपण हाडचे बदलेक दुसऱ्याचे आनी आमच्या जिवितांत आमी वायट हाडलां. तुज्या नानवाक आमी मान दिवंक ना. आमकां बोगूस. काकूत आमची कर सोम्या. काकूत आमची कोर. तिसरें स्थान. जेजू पयले पावट धरणीर पडटा. पोरनिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. उपदेश. सर्वेस्पराचो दीस ताचे खुशी प्रमाणे सांबाळचो. नियाल. आयतार सर्वेस्पराक भेटयलोलो आनी पवित्र केल्लो दीस. सर्वेस्परान घडलेलो दीस तो संतोशी आनी अनबरीत जावंक आमकां कारण आसा. आख्या सांतोल्यांत देवाच्याच आदारान केल्ल्या वावरा पासत आनी जोडलेल्या दिसपट्ट्या गिरासा पासत देवाक दिनवासूंक आनी वाखाणूंक आयतारा दिसा मिसाचे भेटेंत वांटो घेता. देवाचे कृपेन भरलेलो दीस तो. मिसाचे भेटेंत वांटो घेवन ताचेच कृपेन आमी वाडटा. तोच आमच्या वावराचेर आशिर्वाद घालता आनी तोच आमकां सोबार देणेनी भरता. आयज थोडीं जाणां आयताराचे पासून वावराक वेतात. आपल्या कुटुंबाक आनी देवाक पासून वेळ दिनात. थोडीं जाणां आयतार म्हणटात आनी दीसभर घरा लागीं न्हिदून रावतात. इगोज मातेचो कायदो आयताराच्या दिसाक मिसाचे भेटेंत वांटो घेवचो. मिसाक वचना जाल्यार पातक बरें, पूण आमी देवाच्या मोगा खातीर मिसाक वेतांव जाल्यार देवाचे खुशे प्रमाणे हो दीस आमी पाळटाव काय. मागणे. मोगाला बापा, तुजो दीस तुजे खुशे प्रमाणे सांबाळूंक आमी फाटीं उरल्या. मिसाचे भेटेंत वांटो घेवंक आमी आलसाय काडल्या. जायते पाटी मिसाक वचना जाल्यार पातक जाता. असल्या मनान आमी मिसाचे भेटेंत वांटो घेतला आनी तुज्या दिसाचो ओठ आनी समज चुकीचो केला. आमकां बोगूस. काकूत आमची कोर सोम्या. काकूत आमची कोर. चवथें स्थान. जेजू आपले आवयक मेळटा. पोरनिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. उपदेश. आवय बापायक मान दिवचो. एका आवयचें कालीज कितलें मोवाळ. तिचें कालीज रोखडेंच आपल्या भुरग्या थंय वोडटा. आपलो पूत खुरीस व्हरता तें पळोवन मारीचें कालीज दुखी जाता. ती आपल्या पुताक भेटूंक सोदता. शेकी तिची भेट आपल्या पुता कडेन जाता. आपल्या पुताचे कोश्ट पळोवन तिचें कालीज कितलें दुखूंक ना जायत. आमची आवय बापूय आमकां खूब कोश्ट काडून वाडयतात. आमी कोश्टावता तेन्ना तांचेंय कालीज दुखी जाता. आमी तांकां अकमानाची उतरां उलयतात तेन्ना तांचेंय कालीज फुगार जाता. आमी तांकां घरांतली भायर घालता तेन्ना तांचेंय कालीज दुखूंक लागता. तरी आसतना ती आमचो खूब मोग करता आनी आमकां भेटूंक आनी बोगसूंक ती रावतात. पूण आमीच आमच्या आवय बापायक मान दिवंक, तांकां समजूंक आनी तांचे लागीं बोगसणें मागूंक विसरता. मागणे. मोगाला जेजू, तुवें तुजे आवयक सदांच मान दिलोय आनी तिका सदांच खालतो रावलोय. इतलेंच न्हय, पूण तूं तिका केन्नाच एकसुरी सांडूंक वचूंक ना. तिका तुवें समेस्तांची आवय करून दिली आनी शेकी तुवें तिका आपले सोरी व्हेली.
पूण आमची वागणूक उरफाताची जाल्या. आमी आमच्या आवय बापायक मान आनी रेस्पेद दिवंक आनी परतेच जाल्यार आमी आमच्या आवय बापाय थंय अनुपकारी वागल्या. आमकां भुगोस. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकूत आमची कोर. 5वें स्थान. जेजू खुरीस व्हरोंक आदार मेळटा. पुण्यपाद आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. उपदेश. वडिलांक मान दिवचो. नियाल. आमी सगळीं समाजान जियेता आनी हो समाज बरे भाशेन चलूंक वेगवेगळ्यो पदव्यो आनी अधिकार आसलोले मनीस वावुरतात. शाळेंत शिकोवपी, राज्यांत आनी देशांत सरकारी मंत्री, इगोर्जेंत पाद्री आदी सगल्यांक देवा कडसून अधिकार मेळ्ळा. चवथी आज्ञा आमकां वडिलांक आनी अधिकाऱ्यांक आपआपल्या जाग्यार आनी आपआपले जबाबदारे प्रमाणे मान दिवंक आपयता. आनी अशें करता तेन्ना आमी आमचो समाज बरे भाशेन चलोवंक आमचो सहकार आनी आदार दिता. पूण जायते फावटी वेगवेगळ्या कारणां लागून आमी वडिलांचेर आड वेता आनी समाजान लेगीत फुटी घालता. आनी असली संवय आमच्या कुटुंबांनी सुरवात जाता. कुटुंबांतल्यान वडिलांक मान दितल्या तेन्ना आमी समाजान आसलेल्या हेर वडिलांकूय मान दितल्या आनी वडिलांक मान दितल्या तेन्ना आमी देवाकूय मान दिवंक पावतले. मागणे. मोगाला जेजू, तुका समाजा वडिलान फुड्यान उबो केलो तेन्ना आपूण देवाचो पूत आनी आपणाक अदीक पदवी आसा म्हूण दाखोवंक वडिलांच्या अधिकारा वयर चलूंक जातालें. पूण तूं वडिलांक खालदो रावलोय. हो अधिकार तुज्या बापान तांकां दिला म्हूण तुवें वळखून घेतलें आनी तांकां मान दिलो. आमी जाल्यार जायते फावटी आमच्या वडिलांचेर आड गेल्या. आमच्या वडिलांक मान दिवंक ना. आमकां बोगोस. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकूत आमची कोर. 6वें स्थान. वेरोनिका जेजूचे मुखामोळ पुसता. पुण्यपाद आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. उपदेश. आपल्या जिवाक मान दिवचो. जिवीत जावन आसा आमकां देवाचें वर्तें दान आनी तें वन आपल्या रुपाची आमकां रचल्यान. आमच्या जिविताचो रचणार आनी दोनी तोच. ताणेंच आमकां आवयच्या कुस्म्यान आकारल्यान. आयज जायतीं जाणां आपल्या जिविताक मान दिनात. जिविताची वीट आयल्या म्हणून जीव दिवंक सोदतात. आयज कितलीं आमची तरणाटी वेगवेगळ्या कारणां लागून आपलो जीव सोंपयतात. आमच्या जिविताचो नाश करूंक आमकां कसलोच अधिकार ना. वेरोनिका जेजूचें मुखामोळ पुसता आनी जेजू आपलें मुखामोळ त्या रुमालार छापून हाडटा. जेजूक आमच्या जिविताचो माज करुया आनी ताचें रूप आमच्या जिवितान छापून हाडुया. तेन्नाच आमी संपूर्ण जिवीत जिवंक पावतले. मागणे. मोगाला जेजू, तुवें आमकां तुज्या मोगान आनी तुज्या सारक्याची रचल्या. पूण आमी आमच्या जिविताक मान दिवंक ना. आमच्या जिविताचें वर्तेपण वळखून दर दिसाक आमच्या जिविताची दिनवासनेची भेट तुका भेटूंक आमी विसरल्या. आमकां बोगोस. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकूत आमची कोर. 7वें स्थान. जेजू दुसरे फावट दोरनीर पडटा. पुण्यपाद आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. उपदेश. पेल्याच्या जिवाक मान दिवचो हाचेर नियाल करुया. जेजू आपलो कुरीस घेवन वेताना सारको थकता आनी दुसरे फावटी दोरनीर पडटा. सैनीक ताचेर खोत्यो आनी सोयत्यो मारून ताका उठयता. जेजू
उठता आनी आपली फुडली वाट दोत्ता. आज मनशाचो वालोर उणो जायत वेता. जीव पासून काडूंक आमी भियेना. मनशाक कचरो कसो आमी लेखता. आमच्याच घरच्या वांगड्यांक खोंटांनी थापटांनी मारता. हॉस्पिटलांत दोतोर कुसव्यांत आसतल्या भुरग्याचोय जीव काडटा. रस्त्यार मनीस अपसयगाक सापडून कश्टवता आनी तळमळटा. पूण आमी ताका हात दिवन आदार दिवंक सोडिना. असलें आमचें मनीसपण आनी आमची वागणूक. पेल्याच्या जिवाक मान दिवंक आनी पेल्या सवें जेजूक पळोवंक आनी जेजूक अणभवूंक आडायता आमकां बोगोस सायबा. मागणे मोगाळा जेजू, तुवें दुसऱ्याच्या जिविताक म्हत्व दिलें. दुसऱ्याच्या जिविताचें वर्तेपण तुवें वयर उखलून दवरलें. समाजान भायरालोल्यांक तुवें आपणायलीं आनी तांकां तुवें नवें जिवीत फावो केलें. पूण आमी असलें मनशाल जिवीत जिवंक फाटीं उरल्यांव. पेल्याच्या जिवाक मान दिवंक विसरल्यांव आमकां बोगोस सायबा. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर. 8वें इस्सान जेरुजाल्याच्या अस्तोऱ्यांक जेजू बुजवण दिता. प्रणिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्तांव, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगळो संवसार. उपदेश उतरांनी आनी कोरण्यांनी कुडीचें निर्मळपण सांबाळचें. नियाळ दर एका मनशाची कूड सोम्याक भेटयलोली आसा. तातूंत सोमी देव ठिकाण कोत्ता आनी आपली करून घेता. देखून आमची कूड पोजडपणाक भेटोवची न्हय. आज तरणाट्यांच्या तोंडार वायट गाड्यांची उतरां एक स्टायल जाल्या आनी एक उतरां कोण कोणें गाल्यांचो पावस शिवयता. इतलेंच न्हय, पूण पोजड्या उलोवपा वरवीं कुडीच्या पोजडपणाक आनी अनिर्मळपणाक कारण जालां. आमचे काजारी दादले आनी बायलो अविस्वाशीपणान वागून कुडीचें विस्वासपण आनी निर्मळपण सांबाळूंक चुकल्यान. मागणे मोगाळा जेजू, तुवें आमकां तोंड दिलें. हे वरवीं दुसऱ्यांक बरें उतर दिवंक तूं आमकां उस्कायताय. तशेंच संवसारी बरेंपण भोगूंक तुवें आमकां सोबीत कूड दिला. पूण सैतानाचे ताळणेन पडून उतरांनी आनी कोरण्यांनी कुडीचें निर्मळपण राखूंक आमी फाटीं उरल्यांव. आमकां बोगोस सायबा. काकूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर. 9वें इस्सान जेजू तिसरे पाव दोर्नीर शेवटोता. प्रणिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगळो संवसार. उपदेश चोरू न्हय. नियाळ जेजू थकलो आनी वाट ताच्यान चोडूंक जायना. खुर्साच्या भारान तो तिसरे फावटी खाडा पडटा. चलूंक जायना. तोरूय आसतना तो उठ्ठा आनी आपली पावलां फुडें मारता. सगल्याचे नदरेक उबो रावून आमी दुसऱ्याचे चोरून गिरेस्त जावंक सोदता. तेन्ना आमच्या कुटुंबांत आनी आमच्या जिवितांत शांती सवस्काय आसना. मागणे मोगाळा जेजू, आमी दुसऱ्यांक चोरून नागोवन गिरेस्तकाय एकठांय केल्या. अशे तरेन आमच्याच कुटुंबांत आनी आमच्याच जिवितांत आमी दुसऱ्याचें वायट मागून घेतलां. आमकां बोगोस सायबा. काकलूत आमची कोर सोम्या, काकलूत आमची कोर. 10वें स्थान जेजूक विंगलो करता. प्रणिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगळो संवसार. उपदेश पेल्याचे वस्तूंक नुकसान हाडूंक न्हय. नियाळ शिपाय जेजूचे आंगावलें काडटात आनी ताका विंगलो करतात. उपरांत
ते सोडटी घालून कोणाक पडटा काय म्हूण पळयतात. 7वी आज्ञा आमकां दुसऱ्याचे वस्तूंक नुकसान हाडूंक नाका म्हूण सांगता. आयज आमी आपुरवास्तीपणान भरून आपलेपणान चिंतून नाटकाय करून दुसऱ्याचे वस्तूंक नुकसान हाडटा. आडकां नाटकां करून दुसऱ्याच्यो वस्तू आमच्यो करून घेता. आमचो घरचो कोयर व्हरून कोलो नासतना दुसऱ्याच्या भाटांत उडयता. पयशे आसात म्हूण आडटें आसलोलें पोट्टें कोत्ता. खोटीं कागदां करून दुसऱ्यांची भाटां विकतीं घेता आनी गरजे भायर दुरीक घालून दुसऱ्याचो वांटो आमी आडायता. मागणें. मोगाला जेजू, आमचे नाटकायेक लागून, आमचे आशेक लागून आमच्या पेल्याक आनी ताच्या वस्तूंक खूब नुकसान हाडलां. आनी हे वरवीं आमच्या पेल्याक आमी दूख, कोश्ट आनी त्रास दिल्यात. आमकां बोगूस. काकूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. 11वें स्थान जेजूक कुसात खिलायतात. पोर्णिपाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. उपदेश. पेल्याक फावो ती मजुरी दिवची. नियाल. जेजू ह्या संवसारांत आपलो बरो वावर करीत गेलो. सगल्यांक बरेपण शिपतायत गेलो. हे त्याच्या बऱ्या वावराक कुर्साचें मरण त्याच्या जिविताची शीम जाली. आमी अशेंच कितें आमच्या वावराद्यान थंय कोत्ता. आमच्या वावराद्या थंय आमी खूब वावर करून घेता, पूण ताची मजुरी दिवचे वेळार आमी तांकां सतायता. तांकां आमी फावो ती मजुरी दिना. आमच्या कितल्याच्याच घरांनी सिरवीदोर आसतलीं. आमच्या सिरवीदोरां थंय आमची वागणूक कसली जाता काय? तांच्या वावराचे फावो ती मजुरी आमी तांकां दिता काय? मागणें. मोगाला जेजू, वेगवेगळ्या पावंड्याचेर आनी वेगवेगळ्या परिस्थितीचेर आमचे खाला आसलेल्या सरकारी तशेंच खासगी वावराद्यांक थंय मनशालांक मागूंक ना. तांच्या वावराक फावो ती मजुरी दिवंक ना. आमकां बोगूस. ताकूत आमची कोर सोम्या. काकूत आमची कोर. 12वें स्थान जेजू कुर्सार मोत्ता. पोर्णिपाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलो म्हूण सगलो संवसार. उपदेश. फोट मारूंक न्हय आनी पेल्याचें नांव उबोवंक न्हय. नियाल. जेजूक हे कुर्साचें मरण फावो करूंक जायते फोटींग गोवाय तयार केली आनी फोटींगपणानूच जेजूक हें मरण फावो केलें. जेजू तो घात घेतलो आनी जेजूक कुर्सार खिलायलो म्हूण ताचे दुस्मान खूब खुशाल जाले. पूण जेजून आपलो आत्मो आपल्या बापाच्या हातांत घातलो. त्याच वेळार आनी त्याच घडयेंत तांची खुशालकाय नोपयत जाली. भिरांत आनी निराशीपण तांच्या जिवितांत भितर सरलें. फोटी गोवाय दिवन पेल्याक दुखोवंक, पेल्याचें नांव विबादून जिवितांत खुशाल आसतलो म्हूण केन्नाच चिंतिनाका. भिरांत सदांच तुज्या सांगाताक आसतली, कारण सोत केन्ना उजवाडाक येतलें तें तुका खबर ना. फोटींगपणान जियेल्यार सोतेची भिरांत तुका सदांच सतायतली. मागणें. मोगाला जेजू, फोटी मारून फोटी गोवाय दिवन आमी निरोपराधी मनशाक गुन्यांवकारी केला. फोटीकपणान सांगात दिवन निरोपराधी मनशाक बंदखणींत घातला.
फोटीकपणाचे जिवीत जिवन आमी आमचे पातक लिपोवन सोडलां. आमकां बोगोस. काकूत आमची कोर सौम्या. 13वें स्थान. जेजू खुर्सा वयलो देंवयतात आनी ताच्या आवयच्या गोपान घालतात. पुर्णिपात आनी नमस्कार करता तुका सौम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. उपदेश. चिंतनांनी आनी आवड्यांनी निर्मळपण सांबाळचें. नियाल. आमची चिंतनां सोबार बरी वायट जायते तरेची चिंतनां आमच्या मनान घुंवतात. बरी चिंतनां आमकां देवाच्या मोगान आनी पेल्याच्या मोगान वाडूंक आदार करता. जाल्यार वायट चिंतनां आमची काळजां मनाची शांती बिबाडटा. कुडीचें निर्मळपण बोश्टायता आनी आत्म्याची पवित्राय बिगडटा. आमचें काळीज मन नितोल आसता तेन्ना आमकां बरीं चिंतनां येतात. कारण आमी जें चिंतता तेंच आमी आवडयता आनी तेंच आमी करता. मागणें. मोगाला जेजू, तुजी पवित्र कूड खुर्सावेली देंवून तुजे आवयच्या पवित्र वेंगेन घातली. तुजे आवयची वेंग पवित्र आनी निर्मळ आसली. पूण आयज तुजी कूड आमच्या वेगांनी घेवंक आमी पुरती न्हय. वायट चिंतून वायट आवडोन वायट करून आमचे कुडीचें पवित्राय बिबाडल्या आनी आमची वेंग अपवित्र केल्या. आमकां बोगोस. काकलूत आमची कोर सौम्या. काकूत आमची कोर. 14वें स्थान. जेजूक फोंडांत निकिपितात. पुर्णिपात आनी नमस्कार करता तुका सौम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. उपदेश. पेल्याच्या वस्तूंची आशा धरूं न्हय. नियाल. जेजू म्हणटा संवसारांत तुमकां थेवे एकठांय करूंक नाकात, पूण स्वर्गांत तुमकां थेवे जमोवन दवरात. संवसारांत तुमी पेल्याच्या वस्तूंची आशा दवरून जियेनाकात, पूण सर्गींच्या राजाचेर दोळे लावन जियात. कारण क्रिस्ती जिणेचो हेतू म्हणल्यार मेल्या उपरांत स्वर्गार वचपाचो आनी होच आवडो आमच्या काळजान दवरून आमी जिवंक फावो. सिराकाच्या पुस्तकान आमकां अशें मेळटा. आडकां नाडकां करून जमयलोले ग्रेस्कायचेर तुजें काळीज दवरूं नाका. निसणटणाच्या वेळार त्यो तुका कसल्याच फायद्याक पडच्यो नात. मागणें. मोगाला जेजू, ह्या संवसारान जियेतना बापाची खुशी होच जालो तुजो आवडो. तुजें काळीज आनी मन बापाच्या राजाचेर आसलें. हे संवसारान जिवंक तुवें आमकां गरजेचें तें फावो केलाय, पूण तरी आसतना आमी आमचें काळीज आनी मन आमच्या पेल्याच्या वस्तूंचेर दवरून जियेल्या. आमकां बोगोस. काकलूत आमची कोर सौम्या. काकूत आमची कोर. शेवटाचे मागणे. हे कुर्साचे वाटेन आमी ह्या 10 उपदेशांचेर नियाळ केला आनी कशे तरेन आमचें जिवीत जावपाचें हाचेर आमी भर घातला. मोगाळा जेजू, हे उपदेश आमी आमच्या जिवितांत पाडून आनी तुज्या राजाचे दायजी जावंक आमकां आमचें काळीज मन आयतें कर. आमेन. बाप साहेबाच्या संकल्पा पासून आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय जाय आमकां दी आनी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तरणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पो जता आश्रया मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू
भाग्यवंती मोरे देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक जसो आदी आतां सदां सर्वदा आमेन. आनी सोरपोत विदार देव आमचे बेसांव घालूं बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन. Amén. Señor Dios, misericordia. Señor Dios, misericordia.